पब्लीक सफर जावपाक लागलेले आसा. आयज आमी तुका चॅलेंज करता, पब्लीक तुका चॅलेंज करता, तूं पब्लिकांक फेस कर. आनी फाल्यां आमी जो मोर्चा दवरलेलो आसा, जे आमचे एज्युकेशन दवरलेले आसा, ते आमी आमच्या मुरमगाव तालुक्याचे हेड ऑफीस आसा कदंबा बस स्टँडा कडेन, थंय फाल्यां 12 आमी हो आमचो प्रोग्राम दवरलेलो आसा. आनी हांव चॅलेंज करता पॉवर मिनिस्टरा कडेन, निलेश काब्राला कडेन, आनी तेंच्या आख्ख्या गव्हर्मेंटा कडेन, सीएमच्या पदार तेंच्या आख्ख्या गव्हर्मेंटा कडेन चॅलेंज करता. तेणें फाल्यां थंयसर येवन प्रेजेंट रावपाचें, आनी लोकांची जी प्रश्न आसा तेजी तेणें उत्तरां दिवपाचे, आनी लोकांक तेणें समजून सांगपाचें. जो तो डिबेट करपाक रेडी आसतलो फाल्यां लोकां वांगडा तेणें डिबेट करपाक लागून, तेका हांव चॅलेंज करता कित्याक तेणें फाल्यां आमच्या 12 सुमार कदंबा बस स्टँडा कडेन तेज्या जे जी तालुक्याचे हेड ऑफीस आसा इलेक्ट्रिसिटीचे, थंयसर येवचें आनी लोकां कडेन तेणें भासाभास करची. लोकांची जी चॅलेंज आसली ती लोकांनी आतां तेजी चॅलेंज एक्सेप्ट केल्लेली आसा. सो तेणें थंयसर येवन दाखोवचो, जर तेका खरेंच जर लोकांचें पडलेलें आसा तेणें फाल्यां थंयसर येवपाचो. तो जर धर फाल्यां येयना जाल्यार फुडलो जो आमचें परत एज्युकेशन आसतलें तें परत आमी फाल्यां व्हरतले फुडें. कित्याक आयज लोकां गव्हर्मेंटा कडेन मागता कितें बाबा, हें जें तुमी लोकांचे कडेन फकाणां केल्लेली आसा ती करची न्हू. आनी आमी आतां काँग्रेस पार्टी लोकां बरोबर, हे आता एज्युकेशन फुडलें आसतलें तें काँग्रेस पार्टीचें एज्युकेशन आसपाना, हें लोकांचें एज्युकेशन आसतलें, हें मास एज्युकेशन आसतलें. लोकांक घेवन आमी फुडें आमी एज्युकेशन करतले, आनी आमी आमच्या डिमांडाचेर आमी फॉर्म आसतले गव्हर्मेंटान. हे जे आमी 4 डिमांड दवरल्या ते 4 भितरले खंयचे तरी एक तेंच्यांनी कन्सिडर करचें म्हणून, आनी लोकांक हेचो बेनिफीट दिवचो. कित्याक आयज लोकांची अक्षरशा हालत जाल्लेली आसा, लोकांक खूब त्रास जावपाक लागलेलो आसा. आनी जर हे जर गव्हर्मेंट बेनिफीट दिवंक शकना जाल्यार म्हाका दिसता गव्हर्मेंटाक हो गोंयचो गव्हर्मेंट जो आसा हे स्टेट चलोवपाक हे इनकेपेबल आसा अशें दिसतलें.